एक कुटुंबा खातीर भेटयलोले मिसांव आमी ताचेर नियाळ करता आनी आयच्या दिसा हो विशय आमच्या दोळ्या मुखार येता। आवय बापायनो, तुमचो घोराबो मुळावी पवित्र सभा करात आनी हातूंतल्यान मोगाचो संतोष सगळ्या घोराब्याच्या वांगड्यांक फावो जातो। आता पळयात 2016 या वर्सा पापसाहेब फ्रांसिसान एक दाखलो काडलो। या दाखल्याचे नाव आमोरिस लेटिसिया, इंग्लिश भाषेत द जॉय ऑफ गिविंग, कोंकणी भाषेत मोगाचो संतोष। आणि 5 वर्सां जाल्या उपरांत या दाखल्याची 2021 या वर्सा पापसाहेबान रोमा शहरात फामिली खातीर वरोस भेटयले। फामिली खातीर वरोस भेटोवन जुनाच्या म्हयन्यात 2022 या वर्सा थोड्या रोमाच्या फामिलीक घेवन ताणें वरोस सोंपयलें। पत्तो लुगडास करून तो एक कुटुंब जावन हा मुळावी पवित्र सभा। आता पळय सिंपल, आता वरोस तो एका चोडो फुडें कोण जाणटी आपली त्रास जाताले, कोणे बावड्यान हात दिलो, तूं हो कोण आय त्या भुरग्याक विचारताय ताका, बाबा कोणालो तूं? समजुया एका चेडवान धाकटुल्या भुरग्यान बरी भशेन देवाचे उतर भरगोटले, तूं हो कोण आय ताका? शेजाऱ्याक विचारतो सायड, कोणाले ते? कित्याक जेन्ना आमी देवा वाटेर आनी बऱ्या पोरण्या वाटेर कितेंय अनुभवता आमी रोखडेच धरता हे फामिलींतल्यान शिकल्या म्हणून। हाका म्हणटात कुटुंब म्हळ्यार मुळावी पवित्र सभा। तर बाबा भयणानो, कुटुंब कसो घडून येता ते पत्तो लुगडास करुया। 50 वर्सां जाल्या आसतली थोड्याची लग्नाची, थोड्याचे 5 म्हयने जाता ती हांव आसतली। काजाराचो साक्रामेंत एक किरीत साक्रामेंत। हो साक्रामेंत घडोवन येता, ह्या साक्रामेंतांतल्यान एक कुटुंब घडोवन येता आनी हो साक्रामेंत घोव बायलेक आनी बायल घोवाक दितात जेन्ना ती कबलात उचाकता। पूण कबलात उचाकचे आदीं बिफोर दी एक्सचेंज द वाव्स, पाद्री तांकां 3 क्वेश्चनां घालता। पयलें म्हणटा हुशेन येयल्या हांगा, ती म्हणटा पळय हांव आयलां। मागीर विचारतात मानान रेस्पेदान लेखतली पळय एकामेकाक, ती म्हणटा हांव तयार आसा। मागीर म्हणटा भुरगीं देवाच्या हातांतली घेतात, तांकां मानून घेतल्यात न्हू, देव बिरातेर वाडयतल्यात न्हू, ती म्हणटा हांव तयार आसा। हे जबाब दिल्या उपरांतूच मागीर ती कबलात उचालतात। कबलात उचारली, कुटुंब घडोवन आयलें। आता पळयात आमी क्रिस्तांव मनशां, ह्या धाकटुल्या भुरग्याक ते उत्तर पिरायेक पावलेल्या सगळ्यांक आमकां एक जबाबदारी आहा, जेजू परगटून। हांव म्हणून एक यादनीक कहो देवाच्या उतराचे परगटलेंतल्यान साक्रामेंत भेटोवन हांव जेजूक परगटूंक प्रयत्न करता। जी कोण लग्न जाल्यात, आवय बापूय आहा, तांणी किरीत भाशेन ह्या आपल्या कार्यांतल्यान जेजूक परगटूंक जाय। पळयात, आवय बापूय कोठे जावचे हे जल्मान तावूंच आमी शिकना, पूण आमच्या आवय बापायक बऱ्या आवय बापायची देख घेवन आमी आमचो कुटुंब लेटयता, ती मुळावी पवित्र सभा करूंक सोदता। आता म्हाका न्हू तुमकां 2 एग्जाम्पल दिवपाक जाय। धाकटुले व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करपाची गरज ना, धाकटुले एग्जाम्पल कोणे भाशेन आमचे कातोड कुटुंब प्रयत्न करता मुळावी पवित्र सभा जावंक जाय जावं। आता हे दोनूय एग्जाम्पल हांव सांगतलो ते आमच्या गोंयचेच आनी अप्पर मिडल क्लास फॅमिलींतले। आता पयलो एग्जाम्पल हांव वळखताय ती फॅमिली। बापूय बिझनेसमॅन, बिझी हा सुमारभर, बायलूय टिचर, बावल कोत्ताके सुमारभर। पूण जेन्ना भुरगीं आतां वागतात, शिकतात, बरी भाशेन शिकतात, ट्युशनाक वेतात, म्युझिक क्लासीस हे ते आतां सुमारी भुरगीं कोत्ता ते भाशेन। पूण सोनवाराच्या दिसा सांजे तांचो मिटींग ना आनी खंय वचप ना, ती घरा बसतात, बाराबर जेवण जेयतात,
घडटा जाल्यार भायर वयता जेवपाक, आख्खे सुमान भर आपणे कितें केलां आवय बापूय एकामेकांक सांगतात, भुरग्यांक सांगतात, भुरगीं आपल्याचे अचिव्हमेंट सांगतात, खबर जायना. दोन आयताराक न्हू ते मागणे करता सणाई धाकटुली वस्त घेता पादेरांत सेरपावत सांगल्या पयलीं. आनी समजूय आयज पोट मागची ना, वो दुसऱ्यांक रेस्पेदान लेखतली आनी सुमान भर ती करून प्रयत्न करता. आनी सोनवारा दिसा विचारता आवय भुरग्यां लागीं ट्राय केलेली, गोरकांनी विचारता गोरकांनी लागीं जावं सांगता गोरकांनी म्हजे लागीं जावं की ना तितले मोलावणी करतात. आनी हे भशेन आपले क्रिस्तांव जिणेंत जियेतात. हे करूंक डिफिकल्ट काय? तितलें डिफिकल्ट न्हू इश्टांनो. एका म्हणटात मुळावी पवित्र सभा जावप. आनी एक कुटूंब मोटोर आहा तांचे लागीं, व्हडलें न्हू मोटोर आहा, आयताराच्या आयतारा जाता घडटा तांचे लागीं वचोन कार वॉशर दिवन मोटोर. पूण आयताराच्या आयतारा घडटा ते भाशेन सगलीं आवय बापूय भुरगीं एकठांय जातात आनी हांसोन खेळोन मोटोर धुतात आनी मागीर शेअर करतात आपल्याचें कितें आहा जाल्यार जोक करतात, हें करतात, तें करतात. Now these are the memories that we treasure. फाल्यां फुडें आमकां व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू उगडा सुचचो ना, पूण हे आमकां उगडा सुचता. जे भशेन म्हजे इरादीची आनी व्हडली आहा पळय ती आमकां उगडास आहा. आमच्या बापायन आमकां सायकल चलोवंक शिकयलेली पळय ती. तर हे जेन्ना आमी करता आनी आवय बापूय हे बाबतीन पावल मारता न्हू, तेन्ना आमचो कुटूंब एक मुळावी पवित्र सभा जावन येता. आयची वाचपा पळोवया. आयचे पयले वाचप धर्मदूतांच्या इतिहासांतले वाचप, दुसरो आवेस 42 to 47. आनी तिका सांगलेले आहा 4 वस्तू पयल्या क्रिस्तांवांक एकठांय दवरताल्यो. 4 वस्तू खंयच्यो त्यो? पयली म्हणटा ती आपोस्तलाची शिकवण. कितें शिकयताले काय आपोस्त? What did the apostles teach? आपोस्त शिकयताले जेजून कितें सांगलेलें पयलें. कित्याक हो आतां क्रिस्तांव जालोलो पूण ताका ताणें जेजू पळोवंक लागलो. आतां ह्या समुदायान तो आहा 15-20 जाणांचो समुदाय आपोस्तलेक तिन्ना पावोन चल्लो, आपल्या बद्दल जेजूचे एक्सपिरियन्स सांगतालो, जेजून कितें शिकयलां तें सांगतालो. जरी तर एक नवो प्रश्न आयला, जेजू कितें करतलो तें मनान धरून ताचेर शिकवण दितालो. इश्टानो, ही आपोस्तलाची शिकवण आयज कोण शिकयतलो काय? आयज न्हू हांवूय पादिकार, म्हज्या डॅडीकूय पादिकार. काजाराची बाब गोंयांत आहा जाल्यार पयलो क्वेश्चन काजार जातल्यांचो दोतोर खंयची घेतलो फादर, कितले पावटी आपयतलो फादर, कितली दोतोर शिकपाची फादर, खंयची दोतोर काजाराच्या टायमारूच शिकपाची. इश्टानो, दोतोर काकोड, दोतोर हांव काकोड मनीस म्हळ्यार म्हज्या जिविताचो भाग जावंक नाका आपलो. पळयात थोड्यांचे उमोर उगडास, म्हजे शेमाय म्हाका बसोन माडयेर सांता पुरसाची कूड काडूंक शिकय. तुजो उमोर उगडास, तुका हातीक धरून फुडें चडके भाशेन स्टेप्स नासले आसतले, हातीक धरून शेपाय नो आवय बापाय ह्या कांदेदाऱ्याक ऑपेनार हाडलो. हे आमचे उमोर उगडास फुडें. आयज न्हू इगोस मातीची शिकवण एका टायमार आपोस्तली शिकयताले पळय ते आवय बापाय भुरग्यांक शिकोवंक जाय, घरांत आसलेल्या दुसऱ्या वांगड्यांक शिकोवंक जाय. मुळावी पवित्र सभा जातली जाल्यार. पूण म्हजे लागीं ना जाल्यार हांव भितलो खंयचो? एक सिंपल एग्जाम्पल आमच्या देवाची खबर आमकां बायबलाचेर मेळटा. 95% ह्या आपलेली आमी आमच्यान वाचूंक जाता, पळोवंक जाता. कोसियेसान हात घातलो जाल्यार म्हणूंक जाता म्हज्यान एक पावटी तरी उत्पत्तीतावन प्रोफेसी फ्रॉम जेनेसिस टू रेवलेशन एक पावटी तरी हांवें वाचला. मागीर पप्पा सांगतलो म्हज्या भुरग्याक, बाबा वाच रे बायबल, देवाचें उतर हे आयक रे बायबल, देवाच्या उतराची परवडणी जाता. हे ते आपोस्तल जे शिकयताले, जरी तर आमचे कुटूंब मुळावी पवित्र सभा जातले जाल्यार आवय बापायनी करूंक प्रयत्न करूंक जाय. दुसऱ्या खंयच्या वडिलांनी पूण आवय बापायची किरीत सभा. मागीर दुसरी वस्त जी एकठांय दवरताली पयल्या क्रिस्तांवांक, पावपणाचो एक सार, कम्युनियन. आयज
भाऊ कोणाचो एक चार म्हणल्यार सिंपल भाशेन सांगतात त्या टायमार व्हडले उतर आध्यात्मीक भाशेन कोयनोनिया म्हणून ती न्हू थोडे 15-20 जाणांची समुदाय येयले. मिसाची बॅट घरान भेटली कोणाच्या मिसाची बॅटीक येयली. मिसाची बॅट व्हडली जाताली कित्याक जायत्या तेंपार जेवताली मिसाची बॅट. मिसाची बॅटीक येता तेन्ना बराबर जेवण घेवन येताली. बराबर जेवण कितेंय जावं तेणें भाजी हाडली जाल्यार तेणें मासाची दोन कुडके हाडले तेणें सूप हाडलो तेणें लोणचें हाडलें हे भशेन बराबर बसोन सगल्यांनी कितें हाडलां. आयज आमी पोटलाक म्हणटा व्हडलें उतर त्या टायमार बराबर बेजार मांडटाली आनी सगळीं कितें खावंक जेयताली. आतां हो भाव कोणाचो एक आसा तांकां सांगात म्हणटालो पयल्या क्रिस्तांवांक आयज न्हू एक वस आमच्या फामिलीचेर बांदपास एकठांय करूंक शकता म्हणटा पळय ते एक तरी दिसाचें जेवण बराबर. एक तरी हांव जाणा देवपाचे फुडें जावचें ना. भुरगीं 4 येतात ऑफिसाक काम येता भुती घेवन वयता हे जाय पूण सांजचे एक तरी जेवण जाय ना काय आमचेर आनी बराबर एक तरी. पयल्या क्रिस्तांवांक इतली सुबेज जावन तांकां सांगाता दवरतालो हो भाव कोणाचो एक चार आमच्या कुटुंबाकूय एक सांगातान केलेलें जेवण एकठांय करूंक शकता. ही ती मुळावी पवित्र सभा करूंक शकता. मागीर पुण्याची मोडणी मिसाची बॅट हांव एक खबर सांगता. आयतारा 10 वर्सांचो भुरगो आयताराचे मीस जावन घरा आयलो. बापायक म्हणूंक लागलो मिसाक धाडलेलो तुवें म्हाका वाज येयलो. पादिगार कितें सेर्व हांव सांगतालो तो कांयच समजना. जीवन गायना गायताली पळय हांव एकूय नको. म्हाज्या फाटल्यान कोण धांवतालो फाटल्यान कोण उलयतालो कोण बोबाड मागतालो कोण न्हिदतालो कोण कितें करतालो. म्हाका दिसलें एक वर हांवें वेस्ट केलें. फुडल्या आयताराक हांव वचोना ना जाल्यार तूं म्हाका कारण दी कित्याक आयताराच्या आयतारा हांवें मिसाक वचूंक जाय. आतां तांच्या घरा सायडीच्यान न्हू एक न्हंय व्हांवता स्ट्रीम आनी थिंगा ताच्या घरान न्हू एक सूप आहलें. सूप विनोद हांवें थोड्या तेंपार सूप एक्सप्लेन करून आमकां गुगलाचेर वयचें पडटलें पूण सूप आहलें. ओके बात हें करता मानीचें सूप लवलेलें चिकलान भरलेलें गैरुमान रापलेलें. तर हो बाप वयता आसा तें सांगता ती न्हंयेक वच हें सूप घे आनी उदक काड. मागीर हांव तुका आन्सर दिता आयताराच्या आयतारा कित्याक तुवें मिसाक वचूंक जावं तापोला तेजें तापोल 10 वर्साच्या भुरग्याचेर बाप वयता. 10 वर्साचो भुरगे आतांचे कोल्ला सगळे खबर आहा तांकां ताका खबर आहा की मानीच्या सुपाक उदक हाडूंक जायना पूण बापायन सांगलां म्हणून तो प्रयत्न करता ट्राय करता. हाडलेले पावटी उदक सगळें निसडोन येता हाडटा आनी सूप बापायच्या पांयां सकला म्हणटा हांव जाणा तो मानीच्या सुपान उदक हाडूंक जाय पूण म्हाका आन्सर जावो तुजो कित्याक आयताराच्या आयतारा मिसाक वचूंक जाय नाजाल्यार म्हाका सांगताय सांग. आनी हो बाप पयलीं ताचें लक्ष त्या सुपा दवरता. कितें घडलेलें काय हें लवलेलें चिकलान भरलेलें गैरुमान रापलेलें हें सूप निथळ जालेलें. बापूय ह्या 10 वर्सांच्या भुरग्याक सांगता फाल्यां तूं आंगरोटीन वाडटलोय पिरायेन वाडटलोय झाडवायेन वाडटलोय भावार्थानूय वाडून म्हजी खुशी तितल्या वयलो सर आयताराच्या आयतारा मिसाक वाडटा. तुका गोमोन आसतना आयताराच्या मिसाक त्यो तुजेर आशिर्वाद घालता तुका नितळ करता. ही भाशेन मिसाचे भेटीचें व्हडलेपण तुज्या जिवितान तुवें अनुभवलेले मिसाचे भेटीचें व्हडलेपण सांगोन ही मिसाची भेट एकठांय करताली पयल्या क्रिस्तांवांक. आमचो कुटूंब एक मुळावी पवित्र सभा करूंक जाता काय मागणे आहा सगळ्यांच्या आमच्या घरांत मागणे आहा दुबाव कितें आहा पूण ते रुटीन बाय रोड म्हणूंक जाय म्हूण करूंक जाय म्हूण न्हू. आमी खरेंच थोडे बसून जाल्यार भक्तीपणी करूंक जाय. कसलेंय जावं मागता तेन्ना घोवानो तुमच्या घरकान्नी बसोन मागात बायलांनो तुमच्या घरकारां बसोन मागात भुरग्यांनो तुमच्या आवय बापाय बसोन मागात टिचरी बसोन मागात शेजाऱ्याक कोण दुयेंत आहा तेंच्या बसोन मागात पूण मागात. कित्याक मागणे म्हणल्यार कितें देवाक जाय आमचें कनेक्शन कसलेय भाशेन जावं येता संवाद. इट्स माय कम्युनिकेशन विथ गॉड आनी तें ना
देवा काय म्हजो संबंध उणो जावंक शकता, तुटोवंक शकता. थोडो तेण फाटीं न्हू एक संदेशकार म्हजे लागीं उलयता आनी जे कितें तिणें सांगलें तें आयकून म्हजें काळीज पिजलें. म्हणूंक लागली म्हाका, फादर, to some children, catechists are the only people who speak about God. थोड्या भुरग्यां लागीं फकत संदेशकारां देवाची खबर उलयता. म्हजो कुटूंब तकलो जावं नया, तुजो कुटूंब तकलो जावं नया. हे ते मागणे जे आमच्या कुटुंबाक मुळावी पवित्र सभा करूंक शकता. आयची शुभ वर्तमान जेजू आनी जाक्यो. जाक्यो कोण? टॅक्स कलेक्टर, दोन वसूलदार म्हळ्यार त्या टायमार पब्लीक सिनर, मागले फॉर्मोट उडयलो भायर. कित्याक? दोन कारणां. एक कारण तुमी सगळे जाणा, खराब टाकले. 1 रुपया घेवंक जाय जाल्यार 1.5 रुपया घेताले, आपल्या बोल्सान घालताले. हे पयलें कारण. दुसरें, जेजूच्या टायमा वयल्या पालेस्तिनाचेर राजवटकी चलयताले रोमकार. आनी हे जुदेव जावन जुदेवा कडल्यान कर वो दंड कलेक्ट करताले, टॅक्स कलेक्ट करताले रोमकारां पासून. That's why the Jews hated them. आनी हो पडलो एक मुखेल दोन वसूलदार. जेजू पळोवन कुरियोसिदादीन रुमडीच्या झाडार चडटा. आनी जेजूची आनी ताची नोदर एक जाता. जेजू म्हणटा, जाग्यो येवं सोकला, म्हाका तुमगेर वचूंक जाय. आनी हो पळोवंक ना. येयलो वो सो कॉल्ड पब्लीक सिनर, लोकांनी छाप मारलो. येयलो सोकला, जेजू घेवन आपल्या घरांत गेलो. बाबा भयणानो, आमच्या कुटुंबांनी जेजू सुवात आसोवंकूच जाय. तुमी म्हणटले आमी क्रिस्तांव मनशां, फॅन्टॅस्टीक. बावतीज घेतलेले मनशां, व्हेरी गुड. सगळ्या नोवेलांनी वांटो घेता मनशां, व्हेरी गुड. पूण जेजूच्या शिकवण्यान सुवात हांव म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितांत एक तुमी घडणी आयकले आसतली न्हू. जेजून म्हटलां पळय ते मातेवाचे शुभ वर्तमानान 10व्या आवेस्वराक, समजूं नाका हांव संवसारान शांती हाडूंक आयला म्हूण, हांव तोलवार हाडूंक आयला. म्हाका लागून आवय तुवेचें रान, बापूय उदाचें रान, सासू सुने, हे कितें काय? आनी हांव भुरगो आसतना शिकूत आयला, तुवें शिकत आयला जेजू शांतीचो कुंवर म्हूण, आनी हें कितें काय? जेजू सांगूंक सोदता त्या टायमार कितें घडटालें? हीच फामिली. एकलो जेजूक मागून घेता, दुसरो मागून घेना. जेजूक लागून पडली फोटू, ती समजणी आपली. पूण आयज हांव आनी तूं सगळीं क्रिस्तांव म्हजे फामिली आयज जेजूची शिकवण कशी लागता? हो जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे चलोवंक प्रयत्न करता. पूण बापूय कोरिया खूब पडटा. हे इश्टांव, जेन्ना आवय बापूय आपल्या हिकमतीन, आपल्या बाबार्थान जेजूक आनी ताच्या शिकवण्याक आपल्या जिवितान येवकार दिता, जाकेवान जेजूक आपल्या घरा येलो ते भाशेन, तेन्ना बरेपण सांगता. गोंयांत जेजून जाकेवा बद्दल कितें म्हटलें काय? आयज ह्या घरांत थारो लायले. म्हाका नाका काय म्हज्या घरा बद्दल हें म्हटलेलें जेजू. हे ते इश्टानो, जेन्ना आमी जेजूक आनी ताच्या शिकवण्याक आमच्या कुटुंबान घेता, तेन्ना आमचें कुटुंब मुळावी पवित्र सभा जाता. जेन्ना कोणूय लग्न जाता, आवय बापूय म्हणटा, मागणे म्हणटा, कर तुजें कुटुंब नाझारेताच्या कुटुंबा सारकें. आतां नाझारेताच्या कुटुंबान कितें आहा काय मुळावी पवित्र सभा जावपाक? कितें आहा काय? 2 घडण्यो घेवया. संतोसाचो 4थो मिस्तेर आनी संतोसाचो 5वो मिस्तेर. संतोसाचो 4थो मिस्तेर. जेजूक देव टेंपलान भेटयता. कितें घडलें काय? देव टेंपल हूंय आसलें काय? कित्याक येयली काय? आतां पळया, नाझारेत पडटालें गॅलिली गोंय. जेरुसलेम जंय देव मंदीर आपलें तें पडटालें जुदेया. 3 दीस चलपाची वाट. त्या टायमार एसी, इनोवा नासल्यो, एरोप्लेन नासले,
चोरून येवचें पडटालें. आनी चोरून आयली ती, जल्म दिला जेजूक 40 दीस जाल्यात, चोरून आयली. इतल्या पयस जावन कितें करूं? धर्माचे कायदे पाडूं. कित्याक सांगलेले पवित्र पुस्तकान, तुजो मालगडो दादल्या लिंगाचो भुरगो ताका देवाक भेटोवंक जाय. देवाचे धर्माचे कायदे पाडून देव मंदिरात आयले. 3 दिसाची वाट चलोवंक दिसता. 3 दिसाची वाट चलोवप. आतां पळयात, हांव आनी तूं आमच्या आवय बापाय घरांत आसलेल्या दुसऱ्या वडिलांनी शिकयले आमकां धर्माचे कायदे, शिकयले आमकां जायत्यो वस्तू. पूण आयज हे चालू उरता काय? कोण म्हाका म्हणो, दे आर नॉट इंटरेस्टेड एनी मोर फादर. बरें हा, वी कॅनॉट फोर्स देम एनी मोर. बट एटलीस्ट म्हज्यान परतून सांगूंक जाता. खंय तरी सुक्या सोड्यार केन्ना तरी पडटलें मू कितें तरी हे मुळावी पवित्र सभा जावप, धर्माचे कायदे पाळप. कित्याक धर्माचे तूं कायदे पाळिनाय, कसो आशिर्वाद वतलो देवाचेर आमचो. दुसरो 5वो विस्तेर, आवय बापायनो मुळावी पवित्र सभा जावन कितें व्हडली देख ती पळय आतां 12 वर्सांचो जाला जेजू. दर एका जुलेमान 3 फावटी वर्सां जेरुसलेमाच्या देव मंदिरात येवंक जाय. आपल्याच एका टायमार गालिलेयांतल्यान जेरुसलेमाक ती हाडली. जेजू 12 वर्सांचो हा. 5वो विस्तेर संतोसाचो तो हाटी रावता. आंकवार मारिया वयता, मागीर वचून परतून चलोन घरा वचूंक वयता. तुमी म्हणटली कित्याक सेपारा दाखली ती चाल आपली इश्टानो. चलोन येताली न्हू, आनी चलोन येता तेन्ना ही 3 दिसांची वाट बायलो सेपारात चलताल्यो आनी दादले सेपारात चलताले. कित्याक रातचे मागीर तोंपुनी रावंक जाय आसलें. आनी कितें नाका जालेलें आज निर्भर जायना जावपाक. बायलो सेपारात आनी दादले सेपारात चलताले. तर आंकवार मारयेक दिसलो बागीवन जुजे बरोबर आनी बागीवन जुजेक दिसलो जेजू आंकवार मारये बरोबर हा म्हूण. बोमले दोगांयचे बरोबर ना. मोगले काय आंकवार मारये बागीवन तूं दादलो मरे तुवें ताका पळोवंक नाहलो. मोगले काय बागीवन जुजे आंकवार मारये अशी बरी ल्हान मारताय तेका आनी आतां ताका पळोवंक जाय नाहलो. दोगांयनी एकामेकाच्या हाताक हात घातलो इश्टानो. परतून गेली जेरुसलेम. सोंजिकाय लागयली आनी तांचो प्रश्न सुदारलो. तांचो प्रश्न एका म्हणटा जेन्ना सोंजिकाय हा, आवय बापूय घरांत आसलेल्या दुसऱ्या वांगड्या येताय, दुसरी वांगडी आवय बापा येताय, सोंजिकाय लागयता. हो संतोसाचो 5वो विस्तेर मोरान धरून तेन्ना आमचे कुटुंब मुळावी पवित्र सभा जावंक येता. आतां अमोरीस लेतित्सी, द जॉय ऑफ गिविंग, खुशालकायेचो मोगाचो संतोष, हेजेर 3 नंबर आहा जे आमकां आमचो कुटुंब मुळावी पवित्र सभा जावंक बरे सोंपेपणान दी. पयलो नंबर 15. हें चित्र पळयात आनी तिका कितें बरोवन आहा तें समजतलें. ह्या चित्राचेर दारार मागता जेजू. हँडल हिडी घातलेली हा भितरल्यान उकडूंक जाय. जेजू हाच रेडी येवपाक भितर आमच्या कुटुंबान. हो नंबर सांगता उगडास करात. पयले क्रिस्तांव मिसाची भेट तांच्या घरांनी समरवताले आनी घर जावन आपले एक डोमेस्टीक चर्च, एक मुळावी पवित्र सभा, तेच व्हडले समुदाय 15 ते 30 लोकांचे समुदाय आनी तेच्याकीन व्हडले ना. आतां जरी तर हांव परतून म्हणटा येदो जाकेवाक सांगता ते भाशेन सांगतालो, जेजूक आनी ताच्या शिकोवण्याक आमी आमच्या जिवितांत आमच्या घरांत स्वाद दिवंक जाय. आवय बापायनो तुमी फुडाकार घेवंक जाय. एक्झाम्पल सांगता. गोंयचो एक कुटूंब बॉम्बे, बापूय बॉम्बे काम करतालो, बॉम्बे वयचें पडलें तिका. कित्याक बापाय ट्रान्सफर येयलो. हिंगा तेंचें व्हडलें घरांत भायल्यान बरें व्हड तासलें आनी सगळें बरें सुसेगाद दिसपाक. मुंबय गेली येद्देका फ्लॅटान, येद्देका 5 बेडरूम फ्लॅट, 4 जाणां रावता. क्रिसमसाचो टायम आयलो. क्रिसमसाच्या टायमार आवय बापूय आनी भुरगीं तांची मेळोन बरो गोठो, क्रिसमस ट्री सगळें करतालीं. बरें हाडून सांग क्रिसमसाचें. हिंगा कितें भुरगीं स्वाद तुमकां निरोंक सारकी. तर आवय बापाय भुरगीं मातशें बेजार जालीं. आतां एक फावटी ना दिसता गोठो करूंक जायना बरो क्रिसमस ट्री. आनी तें आवय बापाय कितें केलें, आपलें न्हिदपाचें बेड फोल्ड केलें
जी 24 आलमार आसली ती काडून बॅल्कनी आसली धाकटुली तितून भायल्यान लोकली स्वात केली तिनं आनी एकठांय बाराबोर येवन तांणी क्रिसमसाचो धाकटो मोठो केलो क्रिसमसाचो ट्री न्हेसयलो थोडे भोव आरमुसांव केले क्रिसमसाचे ईश्वर जोरी तर फुंसांव पोरबो येता तेन्ना त्या पोरबाक लागता पळय ते भायल्यो गरजेच्यो वस्तू बरे भशेन आमच्यान करूंक जाता आमकां उणें करून त्रास करून जेजूच्यो शिकवण्यो आपणावून कुटुंबान त्रास पडटा तेन्ना आवय बाबायनो डोंट गिव अप जेजू रावता आमच्या घरांनी येवन आनी हे नंबर 15 आमोरीच लेतिसियाचो सांगता ओ नंबर 86 जायते बरयलेले आहा आमोरीच लेतिसिया जायते बरयलेले आहा साद्या उतरांनी सांगलेले आहा की दर एका क्रिस्तांव कुटुंबान गोवायकी दिवंक जाय म्हूण जेजू हांव तुमकां म्हजो एक अनुभव सांगता जायतीं वर्सां फाटीं जेन्ना हांव हें शिकप इटालियांत करतालो एक पावटी म्हजी मुलाखत ज्युसेप्पे नांवाच्या एका मनशा लागीं जाली हो ज्युसेप्पे आनी हांव उलोवंक लागले उलयता तो म्हाका म्हणूंक लागलो हांव म्हजे फामिली बरोबर तालीम ह्या गांवांत जेजू फामिलीच्या जिवितांतल्यान भोवायकी दिता हांवें तें खरें म्हणटा म्हटल्यार तालीम नांव आयकलेलें जाय पूण तें खंय पडटा तें नकळो हांव नकळो तुमी जाणा जाल्यार इस्ट युरोपाक एक देश आहा एस्टोनिया म्हूण ताची राजधानी कॅपिटल तालीम जाता आनी हो पावलो काय ज्युसेप्पे तालिनाक ज्युसेप्पे म्हाका सांगता हांव नियो कॅटिक्युमेनेंत ह्या जोम्याचो वांगडी एक दीस हांव जोम्याचे मिटिंगेक गेल्लो मिटिंगेच्या जबाबदारान म्हाका म्हटलें आहाय तूं तयार तुजे फामिलीक घेवन तालीम वचून फामिलीच्या जिवितांतल्यान जेजूक भोवाय दिवंक आनी ज्युसेप्पे म्हणटा ओय म्हटल्यार घरान येयलो म्हणून चिंता आनी म्हजें बिझनस आहा काय बरें चलता तें सोडून आतां वचपाचें बायल बरी गव्हर्मेंटाचें कामां आहा आतां तें सगळें सोडून वचपाचें 5 भुरगीं आहा 6 वाटेक आहा आतां हें कितें करून आतां सगळें आतां कितें सारकें पूण म्हणटा गेलो एस्टोनियान पावलो तालीन पावलो भाशा नकळो ताची भाशा एस्टोनियन दुडू हाडलेले युरोपाक साण युरो हाडलेले कोणें धाडलेले ते नियो कॅटिक्युमेनेंत जमो धाडटालो पूण ते पावोन आपले फामिली उरली आनी हे भशेन तो म्हणटा सगळे भशेचें काम केलें हें केलें म्हजे बायलेक म्हज्या भुरग्यांनी सदांच म्हाका सहकार दिलो आनी टू कट द लॉंग स्टोरी शॉर्ट तो म्हणटा आतां सुमार 10 वर्सां जालीं हांव थिंगा आहा म्हाका आतां थिंगा बरी सर्वीस आहा म्हजी बायल थिंगा स्कॉलान शिकयता म्हजी भुरगीं सारकी एकदम बरे भशेन एस्टोनियन भाशा उलयता आमचे सगळे भुरगे जल्मले खुशालकायेन त्या गांवांत जल्मले आनी सगळे बरेपण आहा वर्साच्या वर्सा 15 दिसांक हांव इटालियाक येता सुटयांक सगळ्या म्हज्या घरच्यांक जाप दिवं आनी तो म्हणूंक लागलो ते डॉन म्हणटात पाद्री तो म्हणूंक लागलो तूं जाणाय सगळ्यांकीन व्हडली खुशालकाय वो कितें हांवें सदांच केलें पळय तें तो म्हणटा सोणवाराच्या सोणवारा म्हजे लागीं भाशा पासून तांची उलोवंक जायना तेन्ना हांव सर भोंवतणच्या लोकांक एकठांय करता म्हजी फामील वचताली आनी सुरवातेक कुर्वो करून विथ जेस्चर्स हांव बायबल वाचतालो आनी कितें समजायता आनी आयज 10 वर्सां जालीं हांव थिंगा सगळ्यांकीन व्हडली म्हजी खुशालकाय कितें ती जाणा सुमार 20 लोकांनी बाप्तिस्म घेतलो ज्युसेप्पे पाद्रीकार ज्युसेप्पे मोटभाशीकार तो आनी ताचे फामील म्हजे आनी तुजे फामिलीचे भशेन गोंयकार कितें व्हडलें आयजतालो तांणी आपलो कुटूंब मुळावी कुडीत सभा केली आनी पयशिल्ल्या गांवांत वचोन फामिलीच्या जिवितांतल्यान जेजूक खवाय दी आनी जेजूक खवाय दिवन 20 लोकांनी बाप्तिस्म घेतलो म्हाका लागीं तुका तालीम वचपाची गरज ना जेजुआंत रावूंक हांव म्हज्या फामिलीच्या जिवितांत करून ती मुळावी कुडीत सभा जेजूक आनी ताच्या शिकवण्यांक भोवाय दिवया आनी तुमी पळयत जाल्यार खूंय तरी बरेपण येतलें दिसता म्हणून इंती पळयात सांग ती देवाचेंच कोत्ता ती आनी बायलेक कोत्ता म्हणून पळय जाकेवागेर जेजू गेला पळय तेन्ना जेजूकूय म्हणटा पाट्याचेर गेला मरे तो म्हूण आमी जेजू वाटेर रावया जेजूक भोवाय दिवया आमचें कुटूंब मुळावी कुडीत सभा करुया
287 हो नंबर अमोरिस लेटिसियाचो तोय सांगता हेच्या विशयाबद्दल कितें जेन्ना आमी म्हणटा आवय बापायनो घरांत आसलेल्या दुसऱ्या वडिलांनो तुमचो कुटुंब मुळावी पवित्र सभा करात. तो म्हणटा आवय बापायनो तुमकां मोरल ऑथॉरिटी आसोंक जाय. म्हळ्यार तुमची उतरां आनी तुमची एक्शनां करण्यो कॉरस्पॉन्ड जावंक जाय. एक्झाम्पल दिता. जायते फावटी कोण येता बाळगेली खूब कपली उतरां म्हणटा मातशें सांग तेका आमच्या आयकन कपल्यो गाडी कपल्यो जास्ती सवका आमच्या घरान कोणें सोंग कितें दवरय मातशें सांगता. पूण जायत कल्चर आतांचो इन्फ्लुएन्स सोशल मिडियाचे हांव नको. पूण हांव दुसरी भाशेन चिंतता. तूं सपोज तुज्या भुरग्याक सांगताय पूण सांगता आसतना तूं ताका सारकें कलरफूल लँग्वेजीन सांगताय तो शिंचो ना मागीर. आमची उतरां आनी आमच्यो बोलयो कॉरस्पॉन्ड जावंक जाय. एक एनालॉजी दिलेली हाय. एनालॉजी कोणाक सोड करपाक न्हू कोणाक हें न्हू आं. एक एनालॉजी हें सोड करप समजुया हांव दोतोर आनी दोतोर म्हाका सांगता अरे बाबा पळय सिगरेट ओडपाचें मातशें मन कर बरें न्हू तें मार मागतलें जिवाक. पूण हें सांगता आसतना तोच दोतोर आपूण सिगरेट ओडटा कोण आयकतलो तेजें. हें तें जेन्ना आवय बापूय सांगूंक सोदता आमच्या जिवितांत आमी करूंक प्रयत्न करया तेन्ना आमचो कुटुंब मुळावी पवित्र सभा जातली. तेन्ना आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याक मोगाचो संतोष फावो जातलो. तेन्ना द जॉय ऑफ गिविंग आमच्या कुटुंबान आमी अनुभवतले. आमची खांदेरारी सायबीन पवित्र कुटुंबाची वांगडी आसा. तिचें व्हडलेपण जेजूचो तिणें सांबाळ केलो आनी हो जेजू आतां उद्या सोऱ्या रूपान ह्या अवतारार येतलो. ताची लागीं आमी मागुया सायबा आमचें कुटुंब आवय बापायच्या फुडारीपणांत मुळावी पवित्र सभा करून तूं आमकां शिकय आनी आदार दी. आनी हे भशेन सगळ्यांक गिरीत भशेन आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याक आमी मोगाचो संतोष दिवंक पावो. आनी ह्या वेळार आमच्यो गोरसो आमच्या बापाक आमी उबारया. आमच्या पाप साहेबान वेस्पर साहेबांनी आनी सगळ्या याज्ञिकांनी आपले पोरजे देवाची वळख दिवंक आनी पोरजे ती आपणावन त्याच देवाक दिनवासूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक ल्हानूच आसतना बरे देखीन आनी जेजूच्या मोगार वाडोवंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. वराब्यान भुरगीं बरे भाशेन वाडपाक मूळ जबाबदारी एके आवय बापायची म्हूण ओळखून आनी हीच जबाबदारी बरे भाशेन पालोवंक बापाची कृपा मागुया. आमच्या आवय बापायनी आपले देखीवन जीवन बरी तत्वां मुल्यां आपल्या भुरग्यांच्या जिवितान ओळखून कुटुंबीक जबाबदारी
देव भिरांतीन पाळूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. एमीस पेटयला सगळ्या जिव्या मार्दमोस आनी कोपरात कवा भयणा खातीर, तशेंच आर्गांचे मीस पेटयतात रोजी पिकाडो आनी फमील बरे भलायके खातीर दिक्षा पाटील, तशेंच आयचे नवें समोर तोरल्या संत जॉन ऑफ द क्रॉस मारावान, सेंट पोलिका माराटू आनी सेंट थॉमस मारापाय वांगड्यांचेर, तशेंच ह्या वर्साची परब समोरूंक फुडें सरल्यात एंड्रू आनी जॉयस डिसूजा हांकां सगळ्यांक कांदेलारिया सायबीन मायचो भरपूर आशिर्वाद आनी तांचे जिवीत दुसऱ्यांक मोगाचो संतोष दिवंक पावूंक बापाचो आदार मागुया. नागरिक मोराल खावच्या काळसा आनी चुगूर सुवामी तुजे मुखार दवरले, तुजी येवजणी त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागतात. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. उणो सोरो आनी गरिबांक दान ह्या दानान पुरायता 2 एक गोराबाचो वावर आनी खोस. हे दाना बापाक भेटयतना आमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालून ते पवित्र कोर म्हूण मागुया. ह्या साद्या खुणाक तयार करूंक जायतो वावर करचो पडटा आनी ताच्याच वरेन आमचे कुडीचे पोसण जाता. सगळ्या घालतीपणान हे देणे बाबाक उबारतना आमच्या जिविताचेर सूख दूख, पिडाव भलायकी, आमच्यो अस्कोतायो, आमचे गुण, आमचो वावर हे सगळे उण्या सोऱ्यान मिसळून बाबाक अर्पिया.
पूण विचित्र तरेन ते पवित्र केले. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयीबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारक तो पवित्र कर आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता दिसा क्रिस्ता आमच्या सुमिला वरवीं सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं आमची पावसां उबारया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्ववेदना आनी सासऱ्यांच्या देवा सर्वकरी आनी सर्वथाय आमी तुका दिनवसून पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कांदेलारिया सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताल्यान आमी तुका वाकणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती करता. आपल्या कुवारपणाची बोडवीच सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवडीच आनी सासरीक प्रकाश तेणी संवसाराक पातळयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोश ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तर महिमा वाकणटा. तांचे संगती आमचे ताळे विडो आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यान घडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिरान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपणेच कुशेन गोश्ट म्हणून सुसूक विचारी ताणें उलो घेतलो तुका दिनवासून दवरलो तो आपल्या शिस्सान दिलो आनी बरयलो. ओ तुमी सगळे स्त्रियाक ताणी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समोर म्हणजे. तेच पुरी जेवण जरूच आणि खास तुका नव्यान दिवसलो ही आपल्या शिस्सान दिली आनी तुमी सगळे स्त्रियाक ताणी आपले पिया ही म्हज्या रोगताची खास नव्यान सासवी कोराचे रोग आत्मचे बोक्सोले मेनच्या तुमची बसो आनी समेस मनशा बसो ते वारो करो हे म्हज्या उगडासा कर. भावार्थाचो भूत परगोटुया आमची बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सर्वची खाव सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें दिवून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवकल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन माग. सर्वेस्परा सर्वेस्पराक विधीचे विस्तार तिची पवित्र बेजुडास्तर फ्रांसीस आमचे पाठिंबा वापरेक आनी आमची गोरी बाबा आनी सगळे यांनी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान घडय. पूर्वजवापराचो गोरवासकर मिल्यान ते आमचे बाबा मनीची कापकोड ताका म्हणजे सगळी मेळा समेस्तान तुजे कोसोड तुमकां मोळे पडून कबूल कर. हांगा ठरयला आमच्या सगळ्या भावनांचे आशिर्वाद घाल. एक भशेन आयज निस्तिता रोसिपिकादान फावली तशेंच दिक्षा पाटील आनीक सगळी जी बी आसता ते कॉम्राड आनीक मर्दन तेच भशेनचो आनी शारोन जांचो लग्न दिसा समोर जावन तांचे आशिर्वाद घाल. पिडीत आसलेल्या भलायकेन ती कोणी कबूल अशें आमकां देवाची माई सांगली कशें करी बागेन दुसरे बागेन दुर्गता आनी सगळे पंडिता मागले ते सगळे भक्तां बरोबर सासवी सुद्दां आमकां वाडली. ताचे संगत शुभ्र आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताच्या वरवीं
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व परवेदार बापा सर्व नोन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणां आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मरण करून ताणी शिकयल्लें प्रार्थना धीर घेवन म्हणया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज संभाळ्यो तुझी गोष्टी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं आमचो दिसपट्टो विराय सांगताली आनी आमचे चुकलेल्या गोष्टीला तुझी आमची पातळ गोस आनी आमकां तारीख पडून दिवं नाका पूण आयतांतली आमकां दिवा सर्वेस्परा सर्वायतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो बशार अवतरेता तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पातळी सुटय आनी सर्व आकंतली मागय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोयेच्या पवाडक्याचेर दिसता आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी नासपत चलयता सासणेच्या सासणां सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोय आसूं शांती द्या देवाचे शेली संसाराचे पाप घातले आमची काकू देवाचे शेली संसाराचे पाप घातले देवाचे शेली संसाराचे पाप घातले शांती ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करतात शेळीच्या जेवणाक आपल्या ती सगळी सुपात आम्ही ह्या दिसांनी एक फामिलीच्या वांगड्यांचेर मागणी केला तर आयज घेत भशेन कुटुंबाचेर आमी मागणी दिला खंयचोय कुटुंब एक दोन सगळे फामिलीचे वांगडी आसा जाल्यार ताणें फुडें येवचें आनी दुसऱ्यांनी उबे रावन आमी तुमचे पासून मागल्या तुमच्या कुटुंबाचो उदास करतलो
any family, it is complete. When father, mother, children can come representing all the family members. आणि दुसऱ्या एक उभी रावचे आणि मागीर आमी तुमचे पासून पासून आमी मागे होता तुमचे कुटुंबाचो विकास करत. सदपदवेदार देवा बापा, आवय बापूय आणि घरांत असलेली दुसरी मोडीना एक कुटुंब मुळावी पवित्र सभा करूंक प्रयत्न करतात. या आमच्या पिलेंच्या गावांत मायसमेन 400-450 कुटुंब असतले. आयज हे स्वातेर एकठांय जाल्ल्या सुमार 50 कुटुंबांचो एक तरी वांगडी आसतलो आणि हे 3-4 कुटुंब आख्खे कुटुंब हांगा आयिल्ले आसात. हे जावन आसात प्रतिनिधी सगळ्या पिलेन गावांत असलेल्या कुटुंबांचो. कांदेलारिया सायबिणी, तू पवित्र कुटुंबाची एक मुखेल वांगडी तुझ्या आश्रयाखाल आणि तुझ्या मार्गदर्शनात या पिलेंच्या गावांत असलेल्या दर एका कुटुंबाचेर तुझो आशीर्वाद घाल. केरीत भाशेन आवय बापायचेर, कित्याक तांच्या भुजांचेर मुखेल जबाबदारी घातलेली आसा. आपलो कुटुंब मुळावी पवित्र सभा करूं. त्रास पडटले, आडकुडी येतल्यो, हुंवार कोणे मारलेले जातले कुटुंबाचेर जेन्ना जेजू आनी ताचे शिकवणे परपणे आमी चलूंक प्रयत्न करता. पूण तो जेजू आमकां सांगात दितलो आनी म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत जाय तें बरेंपण हाडटलो. हेचेर आमी दोन भावाड करूं आनी हेच मनान धरून आतां आमी एक गीत गावया. देवान आमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. कित्याक सगळीं आमी कुटुंबाची मां आमी आमचेर उलोवया. देवान आमचेर आशिर्वाद घालूं. आपल्या मुखार आमकां सांबाळूं. आमचेर आपले संतोष आनी शांती आमकां दिवं. देवान आमचेर आशिर्वाद घालूं. आपल्या मुखार आमकां सांबाळूं. आमचेर आपले मुखार फागूं. संतोष आनी शांती आमकां दिवं. संतोष आनी शांती आमकां दिवं. God bless you all. प्रार्थना. कोलबले बाप्पा, भाग्यवंतान कुवार मारी कमी आसमान तना तुम्ही आमकां संगीच्या जेवणाक घालूशी केले. देखून आमी संतोष करीत चल्या आनी विश्वासान तुका आतां उबो मारता. तेच कुवार मारीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां दिवं. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवांनी. आमेन. आदिवासा बरेसरा आजी दिसा दिसाची वेळ मेळटली. मागीर देवाची जर आमकां म्हटल्या पासत ते भाशेन आयज आमी दिवस
Mara 1, St. John of the Cross Sudai, Mara 2, St. Polycarp, and Mara 5, St. Thomas Sudai, is a Chiburi worship Manu Kiri Bas. Tuka Velaspota, Onakui Tuka, Kandere Savinci, Sabi Udishi, Ukar, Ugasa, Ukini, Ukar, knowledge, and to be of something Uruche, and with the essence of Uru. Is Sanjay Mara 1, Mara 2, Mara 4, yes, in the Kinasa, Taka, it was given the other Coachimon, Amira. Sorbesmo, Tunci, Somiaso, Alisot Podvedar, Yoba, Ariput, Aripumitra, Tumcera, Tumcha, Putumanci. आपनो आशीर्वाद करो बुझुया क्रिस्ती शांति तुम कराता Apostoli mai, Aquari sonat aqua, Sordi Maga uce basungo bage kandre sabini. Pratriya Sorgudara Visasan Chudeva, Tijaglas Mudaramcha Muncha Sim Getwin, Andikatyo Mudram Peterlo, Yamisulum Nisumurumta, Amcha Gazani, Animana Nitorkarum, Tijamkario, Amka Baba Kor, Amcha Simia Dishapata Chidushena. देवाचा दरामचे सोबी असू तुझी सोबी होती आठवण